After economic cell press conference saying 100 crore investment scam, CM reacted and said biggest money scam of 130 crore rupees with link from Fatorda to London. Vijay Sardesai reacted to it and said he have raised this issue in assembly and CM can't able to divert cash for job issue and defame his name. म्हाका दिसता गोंयांतलो सगळ्यात व्हडलो मनी स्कॅम इट इज नॉट 100 कोटी 130 कोटी म्हाका आयकोंक येयला त्या प्रमाणे आनी वीच इज फ्रॉम द फातोर्डा गोवा टू लंडन. दिस इज द बिगेस्ट स्कॅम मनी स्कॅम इन द स्टेट ऑफ गोवा. माझी इकॉनॉमिक ऑफेन्स सेल इज इन्व्हेस्टिगेटिंग इट इज फ्रॉम म्हटलें तुका फातोर्डा मडगांव गोवा टू लंडन. It is investigating it. I don't know. Economic offense cell हे करता investigate करता. हेलो व्हडलो स्कॅम मरे. So in that connection मुख्यमंत्र्याचो आज स्टेटमेंट रवींद्र भवनात पळोवन बरें दिसलें. 1.5 वर्सांची पयलींची केस ऑलमोस्ट म्हळ्यार जुलय 2023 केसीचेर आज आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री जो होम मिनिस्टर आहा तो आता उठला आनी तो मनीस जो लोकांक तोपी घालून लोकांक फटोवन जो धांवला ताका आपूण हाडटलोच म्हणटा तें पळोवन खूब बरें दिसलें. पूण हें करपा खातीर हांवें मिनिमम 25दा ताका फोन केल्लो आहा. 25दा ताजे म्हऱ्यान हांव गेल्लो आहा. ताजे OSD जो तुषार वेर्णेकार म्हणून आहा ताजे म्हऱ्यान गेल्लो आहा. ताणें आमकां थोडो आदार केलो पूण करतना ताणी चूक केली जी रेड कॉर्नर नोटिसाक डायरेक्ट एप्लाय केलें तें पयले ब्लू कॉर्नराक करचें पडटा. हें चुकलें म्हणून आज गोवा पुलिसेन कांयच हाजेर व्हडलें करपाक फुडें पावूंक ना. पूण मुंबय पुलिसेन हाजेर स्टेप्स घेतले आनी जे पयशे ताणें इन्वेस्ट केल्ले ते पयशे रिकवर केले आनी ताजे खातीर जंय पयशे प्रोसिड्स ऑफ क्रायम म्हणून जे इन्वेस्ट केल्ले ते पयशे मुंबय रिकवर जाले. हें गोंयचे पुलिसेन करूंक पावूंक ना. हें 1.5 वर्स जालें ताणी करूंक ना आनी आतां तो सडनली उठला आनी ते सडनली उठला म्हणून बेटर लेट दॅन नेवर. आय एम नॉट क्रिटिसायझींग हिम. ऑन द कॉन्ट्ररी आय एम वेलकमिंग हिम. हें करचें उगीच सांगपा खातीर मात उलोवन वचूं नाका. ताजेर दाखय की तुज्यान हाडूंक जाता म्हणून तुजें चलता म्हणून वयर आनी भायल्यान वचून सोदून ताका हाड. पूण एक लोकां खातीर हांव क्लॅरिफाय करूंक सोदतां. म्हजे जे मित्र आहा तांची जे नांवां घेवन तो म्हाका डिफेम करूंक सोदता. एक म्हळ्यार इशू डायवर्ट करूंक सोदता. आज इशू मेन कितें आहा कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणून तो मेन इशू आहा. तो डायवर्ट करून हाजेर हाडटा. तो तें डायवर्ट करपाक ट्राय करूं नाका आनी म्हाका डिफेम करूंक ट्राय करूं नाका. ते मनशाक हांव डिजोन करना. ते म्हजे फ्रेंडूच. पूण तांचे कंपनीचे एकाउंटांत जे पयशे ताजे आयले मायरनाचे ते पयशे तांणी मुंबय कोर्टान डेपॉझिट केले आनी मुंबय कोर्टान ताका सर्टिफिकेट दिलें की देर इज नथींग लेफ्ट टू रिकवर. हेन्स देअर अकाउंट दॅट वॉज फ्रोझन इज डिफ्रीज्ड म्हणून. हें करप म्हणसर तूं खंय न्हिदिल्लो तूं कितें करतालो. आनी आतां जेन्ना तुजेर बॉल आयला जेन्ना ही मॅडम म्हणटा ताका सोदपाक सगळें गोंयची जनता उत्सूक आहा तेन्ना तूं आतां ह्यो खबऱ्यो काणयो सांगपाक आमकां आयला पिशे करपाक. सो तूं एक भशेन डायवर्जन करता दुसरे भशेन म्हाका डिफेम करूंक सोदता. गोंयची जनता पिशी न्ही. गोंयचे जनतेन एक संकल्प केला की कितेंय जावं मॅडमीक धरले शिवाय सोडचें ना म्हणून. आनी आमचोय रिजॉल्व तितलोच आहा. आमी हे मॅडमीक धरले शिवाय सोडचें ना. पूण ही मॅडम कोण ती पयली आमच्या हातान येवन पेपर ते म्हणसर हांव उलयना. सरकाराक सांगूंक सोदता मिडियाक सांगूंक सोदता की जे कितें प्रोसिडींग जाल्या ते एंटिसिपेटरी बेल कितल्या खातीर केल्या कित्याक पुलीस म्हणटा ते केज्ड पॅरड जाल्ले आहा. हे जे कितें सांगतात रस्त्यात लोक जे आमकां तकली दितात ताजे वयल्यान पुलीस सांगता आनी पुलीस त्या भशेन एक्ट करता म्हणून पुलीस तांच्या हाजेर ते एंटिसिपेटरी बेल घेतली. धपक्याक तांकां मेळ्ळी. कित्याक मेळ्ळी कित्याक तांचें कांयच लिपोवपाचें ना. तांणी फातोर्डेकारांचे पयशे खावूंक ना. आमी पयशे खावपाक आमकां वळखना. आमी 3दा निवडून आयले हांगा. 3दा BJP घडयले आमी पयशे लोकां कडच्यान खायना. कितें आसा जाल्यार आमी पयशे मोडटात. आमकां तूं डिफेम करून तूं वयर सोद नाका. तुवें कितले पयशे खाल्या कोणा कडच्यान खाल्या ते सगळे अकाउंट येवपाचे आहा. थोडे दीस राव. सांगता करता करून दाखय. चॅलेंज म्हणजे आहा सरकार मुख्यमंत्र्यान सांगचे की हांवें हो इश्यू ताजे कडेन रेज केला म्हणून.
चॅलेंज ताणें सांगचें की हांवें एसेंब्लीन रेज केलो ना म्हणून, ताजे ओएसडीन सांगचें की हांव ताजे कडेन फॉलोअप करनाशिल्लो म्हणून. सांगचें जें कितें फॉलोअप आमी करता आमच्या लोकां खातीर, म्हज्या मित्रांक तोपी पडिल्ले आहा थंय, तूं आतां उलटें म्हजेर घालूंक सोदता आनी आमच्या लोकांक डिफेम करूंक सोदता. कोणाक पिशें करपाक आयला? गोंयची जनता ती सुसंस्कृत जनता ती, आनी फातोर्डेची जनता चड सुसंस्कृत म्हणून आमच्या असल्या लोकांक इंडिपेंडंट निवडून दिल्यात आनी तेन्ना, आनी आतां सदांच आमी तांचे बरोबर रावल्या, ते आमचे बरोबर रावल्या, दामबाब आमचे बरोबर रावला. आनी ताजे खातीर हांव एक सांगूंक सोदतां, लोकांक फटोव नाका, करून दाखय, हाड ते चोराक, दी लोकांचे पयशे पडटे, पूण हो इश्यू डायवर्ट करूं नाका. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान जो कोण इन्वॉल्ड आहा, की खंयची मॅडम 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 म्हणून सगळे लोक म्हणटा, त्या मॅडमीक धरले शिवाय सोड नाका. ते दाखय तुका हो रिजॉल्व आहा म्हणून. काय गोंयचे पुलीस ते इश्यू विसरले, ते करूं नाका, ही कॅटा करूंक येवं नाका.